गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बॅक टू न्यू ब्लॉग. सो कितें आहा ना, ऑटो रिक्षाक फोन केल्लो दीदीक सांगलेलो अशें आई आयक वयता म्हणून. आई आनी हे आजी वयतलो म्हणून देवळान कितें आहा म्हणून आमचे थंय. तो प्रॉब्लम कितें जालें, रिक्षेकार हांगा खंय लागीं आसलो, सांगात लागीं रावला तो. सो आईक म्हणलें सोमतोच वच. आई नायटी घातली, हांव नायटी घातली सोमती. आनी आदी फटाफट ना आदी शाबंटा लायला मरे. सो आदी आनी आई वयता सोमती. हांव पळयता रिक्षा आहा ना कितें तें पळोवन. सो ते वयता सोमती लागींच रावला तो रिक्षेकार. ताणें म्हणलें तशेंच वच सोमती घरात देवंक जाय. आसूं हांव मागीर जाता रेडी बीन जावपाक जाय म्हटल्यार आनी लेट जातलो म्हटल्यार. हे भाई आपल्या बॅग घेवन वयता. सो चलो वयता मरे सवका मागीर चार्जींग लावन लायचो फोन आनी पळय मागीर हांव फोन करता मागीर पळय कशें कितें तें. बाय पळय कितें करता. आपूण सॉर्ट आउट करूंक बसला. बाय हय बाय तेजे न्हू हांवें सगळें आतां खेळणी अशी पडला सगळी. सो सॉर्ट आउट करपाक जाय. नाका तें सगळें कितें कितें घेवन खेळटाय पळय तें. सो हांव तें सॉर्ट आउट करता. सगळे सॉफ्ट टॉयज आहा ते सगळे एकी कडेन केला. बाकीचे सगळे कितें कितें करपाक जाय. सो तरी कितें सगळे डिफरंट डिफरंट खंयचे मातशें कितें जालां तें स्क्रॅप करतले सगळे उडयतले. तेच खातीर हांव सगळे सॉफ्ट टॉयज ताका सांगला एक कडेन कर म्हणून. हे सगळे सॉफ्ट टॉयज बाय हितून भर राव आयल्यान हाडटा हांगा हाडून दिता राव. हे हांगा हितून घाल सगळे सॉफ्ट टॉयज सगळे घाला. सॉफ्ट टॉयज सगळे घाल. सॉफ्ट टॉयज हितून सगळे घालून इवन आनी थोडे तेजे सॉफ्ट टॉयज आनीक थोडे आहा बेश्टे. चडशे आहा ते बेडा कडेन दवरला. लायक व्हडले व्हडले एलिफंट आहा ते सगळे व्हडले टेडी बेर बीन ते सगळे भितर दवरला. आनी हे सद्या ताका बारीक बारीक खेळटा ते हांगा दवरला. आनी सद्या तर बाय कांयच मातसो चड फिवर ना नॉर्मल आहा ते. आज खूब बरें आहा मातशें रनिनूच मातशें कमी हाका मेडिसीन दिवन. सो आयज हांवें म्हटलें बाबीक नाका येवं नाका म्हणून न्हाणोवपाक. मातशें फिवर आसलें का स्लायट आतां ओके आहा पूण तरी सुद्दां आज नाका म्हटलें फाल्यां न्हाणी जाय ताका मातशें बरें पुसून काडटलें मागीर काडटा मातशें. सो आतां सद्या खेळटा. आई आनी आदी गेलो सो पळयता कशें. हे पळय आपल्याक आतां खेळटा एक्टिविटीज करता. बाबा तशें पडटलो तूं उठ उठ तसो करना. उठ काडून दिता हांव तुका राव. तशें बसना उठ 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 सारकें बस. कितें जालें कितें जालें. हे पळय बायक न्हू जोर येयलो म्हणून तेल लावन आसलें. सो मातशें मातशें तें आतां मातसो काळो खड्डो दिसता पळय हेजो. सो खूब जाणां म्हाका कमेंट केलें एप्लाय ऑयल एप्लाय कर म्हणून. सो तेका आमी कांयच लावना नासलें ऑयलूच एप्लाय करतालें हेका. सो न्हाणूंक येता पळय ती म्हणाली. सो हे सर आतां ताका सद्या बळयता तो सद्या बरें जातलें म्हणून. बाबा हे सगळें हाड तिवूय हाड सगळें हाड. आतां सगळें हांव पयलीं सॉर्ट आवट करून घेता. सांजे म्हणल्यार का दुसरे कसले बरे एक्टिविटीजाचे टॉयज ऑर्डर म्हणजे एक्टिविटी करूं तसले खेळटले म्हणून. खंय गेल्या भायर मेडिसीन दवरलेली. आतां मेडिसीन घातलेली वयर काडून दवरला त्या खातीर. हेका पळय बॅग गावले मेडिसिनाचे बेश्टे. बाबा हो कोणें हाडला रे बाग. हो कोणें हाडला रे कोणें हाडला. सो आतां हांव कितें पिता पळय ग्लुकोन-डी आनी हितून पळय कितें फ्लोर जाता चिया सीड्स. हे तूप मिरयां भितर घातलेले हांवें ती घातल्या मिक्स केला. फलोडान बीन घालता ती एक्चुली हेका बरी खंय कित्याक म्हणटा हांवें आनी नॉर्मल वॉटर घेतला. वॉर्म वॉटर कशें थंड उदक ना. गरमी आतां तरी पूण ना की थंडी जाला म्हणून. सो हे आतां गरमेक हे समर सिजनान हे तूप मिरयां सारकी बरी हेल्थाक आनी बरें तें एक्चुली ह्या सिजनाचो हांवें घातलेली तेच्यात. आनी हांवें कळ्ळें म्हणटलें कितें ग्लुकोन-डीन मिक्स केला. सो एक्चुली ही तुमी न्हू रातची भितर घातले की नेक्स्ट डे म्हणजे उदकान घालून सुद्दां तुमी हे करूंक शकता कंज्यूम करूंक शकता. सो आमी हितून घातला हेजें ग्लुकोन-डी केला मँगो ग्लुकोन-डी मातशी बेगीच लागता. आनी गायचं कुकर लायला सुद्दां भायर भायर खेळटा. सॉर्ट आवट करपाक म्हाका दिना कशें तें आपले टॉयज. सो चलो हें जावन तेचें मम्मीक बसयला हांगा खेळपाक तेज्या वांगडा. हे पळय हांगा बसला बाय खेळटा. सॉर्ट आवट कशें करूंक दिना म्हाका. सगळी खेळणी सगळे प्लास्टिकान मिक्स सेपरेट सेपरेट करून दवरलेले. आमी च्या पिवपाक बसलेले आनी हांगासून सोफा वयरसून सारकें हांगा सनसेट जाता दिसता. तुमकां दिसतालो पळय आं पूण सारको दिसता सारको रेड बॉल कहो दिसता. बाय पळय हांगा तुमी सोदा आं ह्या हितूनसून खंय दिसता तुमकां जाल्यार. पळय मोबायलानसून दिसना सारको फ्रांसी ना पण मोबायलानसून सारकें दिसना पळय कांयच दिसना. तेका पळय ती खंय गेल्या राव तुजे सनसेट हांगा सर पळय हांगा पळया तुमी हांगा पळया सारकें दिसना. हांगासर सारको रेड कॅमेरानसून सारको दिसना पण सारको रेड बॉल भशेन येयला. आनी येयला हांगा एन्जॉय करपाक. बेडशीट हांवें अशें सुकत घातलेली सगळी सुकना म्हणून. सनसेटाक येयला रे तुमी. बाबा हाय कर रे सगळें हाय कर. हाय पूण बरें जालें सांग बाय आतां मातशें ओके आहा. हे पळय आतां नाक व्हांवपाचें मातशें कमी जालां. सगळेंच जाल्लें आमकां थंडी. हे आंब्याचे सगळे ताळे काडले की सारको सनसेट दिसतलो आमचो.
वायराबा सांचे पंगड्या म्हणजे मामा. आम्ही चहा पिता मम्मी भांगा बसून चहा पिता सगळ्याला बसल्या आणि स्वतः मी रेडी झाला मातशी देवानच येता आज रावन आई सकाळचीच गेल्लेली आणि आमकां म्हणजे वचोंकय ना आमी वयतले म्हणटा आतां मातशें पांया पडून येवया म्हणून देवळा आनी बाय न्हिदना म्हणून मातशें ओके म्हणून आमी वचून येता बायक आतां मातशें बरें आसलां बाबा कित्याक लागलें नाका बाबा आमचो बाबू आतां बाबूच्याच भशेन कपडे घालचे पडटा आमकां खड्ड्याक आतां या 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 हाय कर बाबा सगळें हाय कर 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 दाडा रे दाडा रे दाडा रे दाडा पळयतो या सांग घेन या सांग मातशी देवळान पांय पडून येतली आनी भाजी बीन हाडपाक जाय आसली पळय टायम गावलो मागीर तेवूय घेवन येतली फ्रांसीस सद्या बिजी आहा तो म्हणून आपूण तुमकां सोडटा देवान वचोन येता आपलें काम करता बुकिंगाचें बीन आनी मागीर येवया म्हणून पळयाचें पळय देवळ कशें सजयला पापाक देतो पापाक टॉयज हां हे घेतले पाहिजे आणि हे हॅपी मिळे बाबा हां हो डाडाक दाखय कितें घेतला डाडाक दाखय बरें हय बर्ड घेतले ते दाखय बाबा कितें घेतले ते दाखय आनी कितें घेतला पळय आमी एक बर्ड्स घेतला आनी हें घेतला पियानो घेतला हय पळय देवूळ अशें सगळें हें केल्लें सो बायक धरलेलें म्हणून हांवें कांयच शूट करूं ना फास्ट फास्ट वचोन येयली आमी नाटक चल्ला सद्या चल्ले या रे आमी आतां रावा भितर घे बट डाडाक दाखय बाय नाही पळय कितें घेतलें बंद करू हय बंद कर हे एक घेतला आनी हे वयतकी घरा दाखय बाबा हे दाखय रे डाडाक दाखय हे कितें घेतलें एक पळय पळय म्हाजो असलें नासलें बाय कडेन पिंग पिंग जाता तें न्ही रेवा असो की फ्रांसो हांगा बसूनच काम करता ताका काम आसलें खूब गार्डन बसूनच करतालो आतां खंय मातशें डॅल्फिनाचो वचून येवया मरे कितलो वेळ सो मातशें कितें भाजी घेवन येता डॅल्फिनान आनी खंय वचून येता फुलां कोण नासलीं घेवन आतां सगळीं काबार जाली खंय फुलां सगळ्यांची आनी गेली खंय फुलां विकता ती बाय डाडा खंय आनीक ना चल काय ना म्हणजे कितले ना खाता आमी टिंग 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 खा मरे खातले बाबा खातले बाय बाय कडेन जायलो फोन एक नासले टॉयजान वाजयता ताका आवडले म्हणून हेच घेतले आले पहिले जायलो फोन बाबा हे वाजयना हे वाजोंक जाय व्हेरी गुड क्लॅप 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 सेबे आमी डॅल्फिनाजान टायमार येयला सारके बंद जावच्या टायमार बंद जाता लायट ना सो बंद जावच्या टायमार सगळें भाजी बीन काडून सगळें पॅक करता ती अर्देवर उरला 9:30 जाली वेलकम टू डॅल्फिनोज बायक हांवें शूज बीन कांय घालूं ना देंवपाक सोदतालें आतां सो फटाफट भाजी बीन कितें घेता आनी वयता हे पळय बायक पळय तर या खंय वय थिंगा वता वेट कर वाटतं हां तर हे पळय हांगा आसा पळय इस्टराचेर रेडी इस्टर एग सो वचोन बीन आयली आमी देवळान बीन देवळान वचोन येयली की बेगीन बीन डॅल्फिनोजानूय वचोन येयली डॅल्फिनोजान कितें जालें गडबड फास्ट की बायक बरोवपाचें बीन आसलें प्लस मागीर लेट जातलो आसलो न्हू भाजी बीन मागीर ती लेट मातशें जालें की सगळें भरता ऑलरेडी थोडी भरलेली क्लीन करता ते सगळ्यांनी काडटा सगळें सो फटाफट आमी घेतलें आनी बाय मागीर रडो लागलें फ्रांसाक धर म्हणटा म्हाका धर म्हणटा कितें ताकाच कळनासलें सो मागीर हांवें धरलें आनी मागीर वेट बीन करपाचें आसता न्हू सो तांचो स्टाफ मातसो हेल्पफूल बरो सो हांवें धरलेलें ती सगळीं 2-3 जाणां येयली बास्केटांतले काडून वेट करपाक लागले नाल्यार आमी दिवचें पडटा वेट कर सो तेणेन बास्केटांतले काडून दुसऱ्या स्टाफान ताका दिलें मागीर तेणें वेट बीन केलें परत घातलें परत हें केलें आनी इवन एकटेन बायक धरलें सो मातशें बरें जाता बरें आसता तेंचे स्टाफ सगळे इवन सगळें बिलींग बीन जालें की मातशें बरें हें करता ते सर्वीस बरी आसा तेंची आनी देवळान गेल्ली पळय थंय नाटक चल्लेलें आनी सावणूय मोठो आसलो आनी एक तर कितें फ्रांसीस येवना देवळान सो तेणें म्हाका पयलीं सांगलेलें खूब बुकींग आहा म्हणजे सगळें बुकींग घालपाक जाय खूब कितें काम आसा सो एक तर बुकींग सगळें घालून हांव येता जाल्यार खूब लेट जातलो देवूळ तोपर्यंत बंद जातलें काम आसता आनी एक तर नाजाल्यार आपूण येता डायरेक्ट व्हरता तुमकां सोडटा पार्किंगाक रावता तुमी सुशेगाद पांय बीन पडोन येया बसा कितें करा हांव दिसा गार्डनूच बसून आपलें लॅपटॉप घेवन आपूण काम करता तोपर्यंत तुमी वचले अशें म्हटलें सो ते आतां फ्रांसीस येवना आनी हांव बायक घेवन गेलें आनी शूज बीन कांय करनासलें म्हणजे मागीर भायर सर काडटा तेन्ना ताका धरतलें सोडटलें म्हणून सो खेळणी बीन टॉयज बीन आसले सो ते पिशे जाले सारके सो
सो ताका तशेंच एक सायडीक हांडील मारून केलें कितें आनी तुमकां बारीकशें शूट करूंक दाखयतलें म्हटल्यार बायक घेवन पॉसिबल जायना बायक प्रदक्षिणा काडपाक परतें घेवंक सोदतालें एकदां काडून येयलें म्हणून सो बारीकशें हँड क्लिप घालता तुमकां म्हणजे रामांक जे घालता पळय पायण्या तेजो इल्लोसो मेन आहा तो पायण्याचो इल्लोसो शूट केल्लो आहा सो फ्रांसीस येयलो बरें जावपाचें आसलें मातशें तुमकां कितें बारीकशें दाखोवंक गावतलें सो कोंकणी नाटक चलय तेजें हांवें बारीकशें 1-2 सेकंदाचें शूट केलां आनी तें आयकोंकूय येनासलें सो तें जालें आनी आतां येयलें सो फ्रेश बीन जाता चेंज बीन करता बायक बीन येवचें बेगीन बीन हात धुवन पयलें बरयलें भायर येयलें टॉयलेट बीन केलें सगळें जालें आतां ताका चेंज करता ताका न्हिदयता आनी म्हाका जेवपाक जाय मातशें चेंज करता आनी हांव फ्रेश अप जाता सो आजचो इल्लोसो बारीकसो व्लॉग रामनवमीचो आनी फ्रांसीस कितें घेवन येता तें तुमकां आमी सांगलां ना तुमी म्हणटली तुमी दोगांच गेल्ली सो अशें आसा सो चलो तो फिर हांव फ्रेश अप जाता गरमी जाता व्लॉग करता म्हणून फॅन बंद केला